म्हापसागिरी वाठार हो शेतकारांचो वाठार। हांगा मोठे संख्येन शेतकार शेतां पिकोवन पोट भरतात। कोणच आपली शेतां पडींग दवरिनात। शेतांक पायवाट जावची म्हण कितलीशींच वर्सां जाली गिरीच्या शेतकारांची मागणी असली। हो प्रश्न आता तडीक लागिल्ल्यान गिरीच्या शेतकारांनी खोशी उक्तायल्या। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणजे आमच्या आमदाराक तशेंच आमच्या वॉर्ड मेंबरांक तशेंच आमच्या शेतकाऱ्यांक कित्याक खूब वर्सां जालीं आमी शेतान ओरवड करूंक सोदी तेन्ना खूब जाणांनी आमकां हें केल्लें ऑब्जेक्शन हाडलेलें कितें दिवचें ना हें करचें ना तेन्ना हांवें कितें कोमलीदाची NOC बी घेतली WRDची एक पंचायतीचें रेजोल्युशन घेतलें आनी WRDक फॉरवर्ड केलें। तशेंच आमकां NOC केदार सराची जाय आसली ती पासून घेतली, रोहन सराची घेतली आनी सगळे आमी WRDक फॉर्मेलिटी करून दिली आनी केदार सरान आमच्या बेगींतल्या बेगीन हें काम हातीन घेतलें आनी चालू करून दाखयता म्हणलें तें केलें तेणी। चड देव बरें करूं म्हणटा केदार सराक तशेंच आमच्या सगळ्या लोकांक। शेतान जर वयतले खूब हांव शेत करतालो शेतान वयतले जाल्यार आमकां येवं वचपाक मेळनासलें तेन्ना चडांत चड आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें काम हातीन घेवन आमचें पास जाल्लेलें आहा इतलेंच। सेंट एंथनी वाड्यार आसा आनी हांगच्यान शेतान वचपाची वाट जवळ जवळ 750 मिटर आनी 2.5 मिटर 2.5 मिटर रून 2.5 मिटर रून हेकाच लागून केल्या की हांगच्यान ट्रॅक्टरूय वचचे म्हणजे मनशांक वचपाची हें जालीच सहलियत जालीच पूण ट्रॅक्टरूय ह्या वाटेंतल्यान वचचे। आमी सदांच आयकता आसतले आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगता की आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय जावंक जाय म्हणून आनी हांव सदांच म्हणटा स्वयंपूर्ण जर गोंय जावंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमी शेतकार भाव आमचे जे आसा जो फार्मींग सेक्टर आसा हेका आमी हेल्प करपाक जाय। हेका आमी जे काम म्हणजे ज्यो गरजो आसा तेंच्यो त्यो आमी पुराय करपाक जाय। सो ही आमची एक आमच्या साळगांव मतदारसंघान गिरी गांवान ही आमच्या कडल्यान एक शेतकारांक भेट कशी की एनकरेजमेंट नव्या पिढीक जर करतले जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली जावपाक जाय। जर ट्रॅक्टर शेतान व्हरूंकूच पावना टॅक्नोलॉजी आसा पूण ट्रॅक्टर जर व्हरूंकूच शेतान पावना जाल्यार शेत करपाक लोकांक भरपूर त्रास जाता। सो ह्यो अश्यो ज्यो गजाली आसा शेतकारांचे हात बळकट करपाक लागून जे आमकां कामां करपाक जाय ती आमी करची पडटली आनी हें एक आमी एग्जाम्पल सेट केल्लें आसा ह्या गांवान आनी हें करता आसतना हांव सगळे हांगचे शेतकारी भाव आसा तेंचें देव बरें करूं म्हणटा। वॉर्ड मेंबर पंचायत आनी जे लोकांनी रमेश आनी जे लोकांनी हे कामाक फुडें व्हेल्या चाल लायल्या ऑफिस टू ऑफिस धांवपळ केल्या हेंचे हांव सगळ्यांचे देव बरें करूं। आयज आमी वॉर्ड नंबर 6 गिरी विलेज पंचायत सेंट एंथनी वाड्यार आसा आनी आयज आमी इनॉग्रेट करता पाथवे थ्रू फिल्ड्स। हे सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या फार्मर्सांक खूब त्रास जातालो बिकॉज शेतान वचूंक जाय एस्पेशली पावसाच्या दिसांनी आनी थंयसरल्यान सामान परत हाडूंक जाय तेका खूब त्रास जातालो। सो आतां हो पाथवे जातलो आनी हे हांव सगळ्यांकून व्हडले धन्यवाद अशें मागूंक सोदता की आमच्या MLAचे की तेंच्यांनी हे बेगीनच्या बेगीन काम करपाक घेतले। हेचो हेल्प आमच्या फार्मर्साक खूब जातलो आनी देव बरें करूं म्हणटा इवन आमच्या रमेश काकाचे की तेणी सुद्दां खूब तेका आमकां साथ दिल्लो आसा पेपर वर्क हे केल्लो आसा। आमचे WRD डिपार्टमेंटातले ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी पाटलाक लागून केल्लो आसा। सो हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक की हे काम बेगीनच्या बेगीन करून घेतलें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।